पणजेसून आयला आता किती प्रॉब्लेम? ती मोलेम ती एक फायन पडलेली काराक आमच्या सो कित्याक ती पोल्युशना लागून कितें तरी सो तेंच्यांनी हांगा मडगांव दिल्ले आमकां मडगांव यो म्हणून ते फायनाचेर भरिल्ले आता भरून घेतली फायन. हय भरून घेतली जाली सगळें पूण तुमकां पणजी कित्याक भरपा मेळना? खबर ना ते पणजे काय आमकां हेच दाखयनासले ऑनलायनार हेच दाखयताले मडगांव यो म्हणून पणजेचे काय दाखयनासले आमकां ऑनलायनार. पूण आतां फूल इंडिया ऑनलायन डिजिटल इंडिया म्हणटा ते आतां फायन पडली ती तुका खंय तरी लागीं भरपाक मेळपा जाय. हय सारकें. पणजी फायन पडली जाल्यार मडगांव येवपाचें, काणकोण फायन पडल्यार मडगांव येवपाचें. हाजे बद्दल तुमी खुश आहात? ना कशें आमी इतके आतां पयच्यान येयला आतां पणजेसून हांगा कितके 35-40 किलोमिटर आसा आतां इतके पयच्यान येवपा फायन भरपाक लागून आमचे पणजे इतके व्हडले ऑफिस आसा आरटीओचे सो थिंगांतल्यान हांगा येवचें पडटा आमकां ते आसून सुद्दां. पूण तुमी कामां बी वता काय? हय आतां कामाक वयता कामाक सोडून आतां आयलो न्हू आमी. लीव काडून येवची हय येवचीच पडली न्हू. ही फायन जी आसा न्ही ती पोळ्या चॅकपोस्टार ते चॅकपोस्ट थंय पडली पूण ते कितें म्हणटा हांगा येवन भरपाची. जाल्यार हांव एक प्रश्न करता काणकोण जो आरटीओ आसा तो कित्याक तो बेश्टोच नांवां घालून दवरला? काणकोणकारांनी किंवा लोलयेकारांनी थंयच्यान हांगा येवप म्हळ्यार लगभग एक हजाराचें पेट्रोल वयता. हांगा येयले नंतर बीन तुका वयर स्टाफ थोडे कॉपरेट आसा थोडे कॉपरेट करना पूण आज जालें कितें आमचो एडीटी बाब निक्सन सुवारीस साहेबान बरे तरेन आमकां एंटरटेन केलें आनीक रोखडेंच आमी काम केलें. तरी सुद्दां कितें जाता आमकां पळय बारीकशा सामान्य लोकांक परवडना थंयच्यान काणकोणच्या हांगा येवपाक. सो हांव एक विनंती करता खास करून ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक ज्यो कितें काणकोणच्यो ज्यो समस्या आसा त्यो काणकोण आरटीओ तुमी दवरा हांगा कित्याक धाडटा लोकांक? काणकोणा जो टोल घाल्लो पळय डॉक्युमेंट चेक करपाक तो घालो आनी रोखडोच बंद केलो कारण तो इलिगली आसा म्हणून बंद केलो. जाल्यार इलिगली टोलाचेर फायन पडिल्ली ती क्लियर करपाक आमकां हांगची येवची पडटा. हांव म्हगेलो तोच प्रश्न कित्याक थंयच्यान आमकां कितें हांगा काणकोण जेन्ना आरटीओ आसा न्ही तुमी थंय दवरा आरटीओ दवरा हांगा कित्याक इतले पयस आमकां? आतां कितले त्रास पळय लगभग 1.5-2 हजारांचे पेट्रोल जाय पडटा आमकां थंयच्यान हांगा येवपाक. हे पयशे कोण दितलो प्लस ही फायन भरपाची कोणें सहन कर हे जनतेक कित्याक तुमी बेश्ट सतयता म्हाका कळना. आयच्यान जर पब्लिकेन कितें मिस्टेक केली जाल्यार पब्लिकेक माफीनामा बरोवन दिवचो पडटा की आमची चूक जाली आमकां माफ कर म्हणून. आतां आमची चूक कांय नासतना आरटीओ डिपार्टमेंटांतल्यान फायन येता आनी आमचे सगळे डॉक्युमेंट्स ओके उरतात जाल्यार आरटीओ डिपार्टमेंटान आमचे कडेन चूक मागची दिसता तुमकां? निश्चित रुपान जेन्ना कितें कायद्याचें उल्लंघन केलें म्हाका फायन पडटा पूण जेन्ना ते जाणा आसून सिस्टमीक सगळे आसून सुद्दां जनतेक समज ते त्रास करता जाल्यार तांकांय फायन दिवपाक जाय. पूण सरकार खंय तरी आपली चूक सुद्दां बोल्ली जाल्यार सगळे खापर हाजेरूच फोडटा पब्लिकेचेर. हांगा कितें सुदारणा जावची दिसता? निश्चित रुपान सुदारणा जावपाक जाय नाल्यार पळय जनतेक अशें करून एक वाटेन त्रास न्ही थंयच्यान हांगा येवप दीस अख्खो मायत गेलो काणकोणच्यान हांगा यो अख्खो मायत गेलो आनी आज तरी इतली ट्रॅफिक आसा तरी सुद्दां आमी पावणे एकाक पावले हांगा थोड्या कडेन पावूंक शकना. थोडे कितें करता मडगांव येता मडगांवच्यान तांकां दुसरी बस धरची पडटा थंयच्यान चलो हांगा येवची पडटा कितले त्रास. आयज लोकांक सर्वीस ना म्हारगाय मोठ्या प्रमाणान वाडल्या आनी बेश्टेच फायन येतात आनी त्यो क्लियर करपाक मडगांव वचचें पडटा. एक फावटी येवपाक 1000 रुपया खर्च प्लस तुगेलो दिसभर बेकार. एक वाटेन नोकरी ना एक वाटेन काम ना आनी तातूंत भितर खर्चाक ते अधिकारी घालतात हाजे बद्दल कितें दिसता? हय पळय जाता कितें जेन्ना ते आमकां फायन दिता जाल्यार हांव कितें म्हणटा तुमची सिस्टम जी आसा ती सिस्टम कसली बसयल्या तुमी सिस्टमी दाखयना कितें चल्ला कितें कोणाचे डॉक्युमेंट सारके आसा सारके ना ते तुमी अशीच काडून फायन दिता जाल्यार म्हाका एक प्रश्न करपा जाय सरकारा कडेन खास करून ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन ही तुमची सिस्टम आसा ती फॉल्टी सिस्टम कित्याक तुमी थंय टोल नाका घातलो तोय फॉल्टी आनी ह्यो लोकांक चलना धाडटा पळय इतले डॉक्युमेंट सगळे सारके आसून सुद्दां लोक हांगा येवपाक मजबूर करता कित्याक सतयता जनतेक? तुमी कितें मागता सरकारा कडेन? हांव सरकारान म्हाका न्याय दिवचो आनी जनतेक अशें त्रास करची न्ही जेन्ना ते लागीं आसा पळय काणकोण आरटीओ आसा ह्यो सगळ्यो समस्या काणकोणच्यो तुमी थंय काणकोणाक दवरच्यो. गोंयभर एकूच प्रॉब्लेम जाला. जरी सरकारान मिस्टेक केली अधिकाऱ्यान मिस्टेक केली जाल्यार गृहीत धरतात जे गाडी घेवन भोंवतात हांगा. आनीक आमकां काणकोणकारांक मेन प्रॉब्लेम कितें जाला की गोवा एक तांणी टोल बूथ बसयल्लो आनी तो टोल बूथ इलिगल आशिल्लो. 4 फावटी बसयल्लो 4 फावटी कॅन्सल जालो आनी थंय सिस्टम सारकी चलनाशिल्ल्यान लोकांक पोल्युशन ना म्हणून वारंवार फायन येता आनी फायन आयली की ती आमचे कडेन पोल्युशन आसा डॉक्युमेंट्स आसा म्हूण दाखोवपा खातीर आमकां मडगांव वचचें पडटा. काणकोणच्यान मडगांव येवप म्हळ्यार फुल्ल दीस वता. गाडी घेवन वतलो म्हळ्यार 1000 रुपया सुमार पेट्रोलाक वता आनी खंय कामाक वचपी तो त्या दिसा काम नासल्यान ताका पगार बी ना. जेन्ना सरकार मिस्टेक करता तेन्ना
अधिकारी मिस्टेक करतात तेन्ना जबाबदार तांकां धरपाक जाय. तांणी येवन डॉक्युमेंट चेक करपाक जाय. प्लस आमगेले काणकोणच्या लोकांक भरपूर त्रास जाता म्हूण तेन्नाचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हाणें काणकोणान न्यू ब्रँच उगडली कित्याक काणकोणकारांक मडगांव येवपाक त्रास जाता हें तांकां खबर आशिल्लें. पूण आतांच्या मंत्र्यांक खबर ना की काणकोणकारांक मडगांव येवपाक कितले त्रास जाता ते. आतां आमकां काणकोणकारांक फायन पडल्या ती काणकोणा असिस्टंट डायरेक्टर आहा ताची मारून क्लियर करपाक जाता. पूण ती फायन क्लियर करपाक काणकोणकारांक स्पेशली मडगांव येवचें पडटा. मडगांव हांगा पळयल्यार व्हडल्यो लायनी, तुगेले वळख ना जाल्यार काम जायना आनी आयज काल लोकांची तशी वळख कमी उरता. ताका लागून हांगा येवन लायनी रावपाचें, मातसो लेट जालो की फाल्यां यो असो प्रॉब्लेम जाता. तरी आसतना आमचे मडगांवचे असिस्टंट डायरेक्टर आसात ते बरे कॉपरेटीव आसात. ताणें काणकोणकारांचो प्रॉब्लेम तांकां खबर आसा कारण तांणी पयलीं काणकोणा ड्युटी केल्ली आसा आनी ताणें आमकां काणकोणकार म्हणटरी बरो कॉपरेट करून ताणें आमचें सगळें सेटल करून दिलां. पूण जेन्ना तुगे घरा कडेन जेवण केल्लें आसतना हॉटेलांत जेवपाची परिस्थिती कित्याक येता? फॉर एग्जाम्पल आमची जर काणकोणा असिस्टंट डायरेक्टर RTOचे ऑफिस आसा, आमकां मडगांव येवपाक कित्याक मजबूर करतात म्हूण लोकांनी प्रश्न केला. तुमकां जर हाज्या फुडें काणकोणकारांची मतां जाय जाल्यार हो प्रॉब्लेम आसा तो काणकोणाकूच सॉर्ट आवट करचो म्हूण आतां पब्लीक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.